म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, ह्या दिसांनी संवसारांत उणें जालां. कितें उणें जालां? तुम्ही खंडीत म्हणटात देवास्पण उणें जालां वय मू. संवसारांत मोग उणो जाला वय मू. संवसारांत समाधान उणें जालां वय मू. आयच्या दिसांनी जर तर तुम्ही सदांची पेपरां वाचतात, तशेंच टीव्हीचेर पळयतात, हांव म्हणटा की आयच्या काळार ह्या दिसांनी संवसारांत दया माया काकळूत उणी जाल्या. दया माया काकळूत उणी जाल्या. थोड्याच दिसां पयलीं हांवें टीव्हीचेर पळयल्लें, एका तरणाट्याक धਰਨ मारन सरसरीत वाजोवन ताचें आंग वस्तर पिंदून थोड्यांनी खोटो घालच्यो, थोड्यांनी ताका बैतडांनी मारचें, थोड्यांनी ताची शिंपी उडोवची. आनी एक पिढी हांव पळोवन करनासलो आनी मदें आमी देवल्या आनी तक्षणात टीव्हीचेर दाखयताले एका तरणाट्या चेड्याक धਰਨ धरण ताका मारन मारन ताच्या तकलेर घाई, ताच्या पाठीचेर घाई, ताच्या सगळ्या आंगाचेर घाई. ताणें केल्लें एका ल्हानशे चुकीक. कोणाकी कितें हिंग म्हळें ताणें तमाशे केले. लोकांनी धरलें आनी मारलें, ताका पापयलें. आदल्या हप्त्यान दिस पेपरार हांवें वाचलें, नवे नवे जल्माल्ल्यात ते बाळशाक आवयन काडलें आनी उडयलें तळ्याक. असले दाखले दितना तुका आनी म्हाका आमकां कितें समजता? आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या समाजांनी, आमच्या शेजारच्या कुटुंबांनी कितें पळयता हांव? कालच एक बहीण म्हाका मेळूंक आयली आनी ती म्हणाली, फादर हांवें म्हज्या घोवाचे कितले मार केल्यात तुमी नेनात. आतां घोव मेला, आतां जाल्यार म्हाका मारनात, हांव आतां देवाची काकळू जोडून संतोशान आसा म्हणटा ती बहीण. थोड्या दिसां पयलें एका ल्हानशा भुरग्याक म्हजे सरशी हाडिल्लो. भियेला भुरगो. उलयतना मागीर कळ्ळें की भुरगो कित्याक भियेला. शिक्षका कडेन टिचरांचे मार, घरा आवय बापाचे मार, भावांचे मार, सगळ्यांचे मार. देखून भुरगो भियेला, कावजेला, आकांतला. हे सर दाखले हांव तुमकां कित्याक दिता म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, आज संवसारांत दया माया काकूळत उणी जाल्या. देखून आज काकुळते विशयांत, दये विशयांत, देव कितलो काकुळदार म्हणल्या विशयांत आमी समजतना आमी ताची भुरगीं तूं आनी हांव ताच्या सारक्याची न्ही सुरपाची. आमी एकामेकांत कितली काकूळत दाखोवंक आसा, कितली दया दाखोवंक आसा म्हणल्यार आमकां समजतलें. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका सांगता, आमकां सांगता की देव जावन आसा काकुळदार. सा लुकाच्या वांजेलांत 6 स्वर आनी 6 वळ आमकां सांगता. सांजुवांचो वांजेल 6 स्वर आनी 6 वळ कितें म्हणटा एक घडी ऐका. आनी एक साबत दिसा लुकाचो वांजेल 6 स्वर आनी 30 आनी 6 वळ. सॉरी, लुकाचो वांजेल 6 स्वर 30 आनी 6 वळ. लूक चॅप्टर 6 वर्स 36. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ, जसो तुमचो बाप स्वर्गीचो बाप दयाळ, तशें तुमी दयाळ जाया. तशें तुमी दयाळ जाया. हांवें साबार पवडीन सांगलां, कोण देवाक वळखनात ती देवाचें सारकें आनी स्वरूप हेरांक दाखोवंक शकनात. साबार पवडीन म्हज्या शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगलां, कोण देवाक वळखता, देव म्हळ्यार मोग, मोग कितें म्हळ्यार समजतात, वळखतात, ती मोग दाखोवंक शकतात. देव म्हळ्यार दया माया काकूळत. जसो तुमचो बाप काकूळत दाखयता तशें तुमी जायचे. कितें परत्यान वास ऐका. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ, जसो तुमचो बाप दयाळ, तशी तुमी दयाळ जाया. तशें तुमी दयाळ जाया. म्हणून देवाचे उतार आज आमकां उलो दिता. देव दयाळ. देखून आमी म्हणटा गे, देवा दयाळ,
काकुळतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या. कित्याक म्हणाजे आमी देव दयाळ म्हणटा देवाचें उतार. देखून सो दयाळा हे दाखोवच्या देवाक आमी उलो मारता. देवा दयाळा काकूळ दाखय आमा पातक्यांचेर. आनी देव काकूळचो देव. भावा बहिणीनं तुझो मुजो आमचो करो देव नीज देव एकच देव. काकूळतीचो देव. तो बेश्टवचो देव न्ही, राग करचो देव न्ही. आमी वाचता मिखाच्या बुकांत, मिखा प्रवाद्यान बरयल्ल्या बुकांत 7वा वसर 18वी आनी 19वी वळ एक पुटी ऐका. मिखाचो बूक 7वा वसर 18वी आनी 19वी वळ. मिखा चॅप्टर 7 वर्स 18 and 19. एकडी देवाचें उतर कितें म्हणटा ऐका. मिखा चॅप्टर 7 वर्स 18 and 19. आनी तांची पातकां तूं बक्षिताय. देव आमची पातकां बक्षिता. तूं सदांकाळ राग धरिनाय. देव सदांकाळ तुजो मुजो आमचो राग धरिना. बगार काकूळ तो दाखोवच्यांत संतोसताय. देव काकूळ तो तुका आनी म्हाका दाखोवच्यांत संतोसता. देखून परतून आमची काकूळ कर. आमची काकूळ कर. आमचे गुन्यांव पांयां तळा मस्ते. आमचे सर गुन्यांव आमची सर पातकां तूं पांयां तळा मस्ती. सगळी आमची पातकां सगळी आमची पातकां दर्याच्या गुंडायेंत उडे. दर्याच्या गुंडायेंत उडे. देव काकूळदार भावा भयणीनो तुजी म्हजी आमची पातकां आमचे अपराध तो कितें करता दर्याच्या गुंडायेंत वन घालता. आनी देवाची काकूळत तूं आनी हांव आमी केन्ना जाणा जाता त्या दाळ आमी देवाक सरशीन धांवून येता. आयच्या दिसा वाचपानी तुमकां कळटलें. आतां देवाचें उतर आयकताना तुमकां कळटलें देवाची काकूळत कितली वर्ती. ताज्या काकूळ ते घड ना म्हणटा देवाचें उतार. तेंच वेळापाच्या बुकांत 3रा वसवर 22व्या वळींत वेळापाचो बूक 3रा वसवर आनी 22वी वळ. बुक ऑफ लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 and verse 22. एक पट ऐका. ताज्या काकूळतीक घड ना, ताज्या मोगाक घड ना. वेळापाचो बूक 3रा वसवर आनी 22वी वळ. सोरस्पराचो विश्वासी मोग. सोरस्पराचो विश्वासी मोग केदींच संपना. तो केदींच संपना. ताचे काकुळतीक ताच्या काकुळतीक केदींच अंत ना. केदींच अंत ना. देवाच्या काकुळतीक अंत ना. म्हज्या मोगाच्या भावां भयणींनो देवाची काकुळत कितली वर्ती गी. देवाचो मोग साकलेल्यांक देखलेल्यांक देवाक वळखल्यांक मात्र ते समजता. सबारपणी आमी बेश्टयता न्ही. देव जोर करता, देव राग करता, देव तुका शिक्षा दिता. पूण देवाक निजाय की वळखता शिक्षा आमी जोडून घेवची. खंयचोय बापूय खंयच्या आवय कोणच्याय भुरग्यांक शिक्षा दिना. पूण आमी केल्ल्या चुकी वरवीं शिक्षा जोडून घेवची. आमी केल्ल्या अपराधा वरवीं आमी शिक्षा जोडून घेवची. आमी वाचता न्ही इजायाच्या बुकांत 50 आनी 9 वसर पयली आनी दुसरी वळ. आयजाया चॅप्टर 59 वर्स 1 and 2. इजायाच्या बुकांत 50 आनी 9 वसर पयली आनी दुसरी वळ. देवाचो हात मोटवो न्ही, ताचे कान केप्पे न्ही. आमीच आमकांच देवातोन पयस केला. आमीच आमकांच देवातोन पयस वेला. देखूनच ताजो मोग आमकां मेळना, ताजी काकूळत आमकां मेळना. ऐका पळया सोरस्पराचो हात. सोरस्पराचो हात तारण करूंक शकना तुका आनी म्हाका तारण करूंक जायना म्हणचे तसलो तितलो मोटवो न्ही. मोटवो न्ही. आनी ताचे कान आयकूंक शकना. तुका आनी म्हाका आमची बोब आयकूंक शकना तितले बेरे न्ही. आमी थोडे फावटी देवा दुरसाता न्ही. देवा तूं मेलाय गी, देवा तूं आसाय गी, कश्टां वयर कश्ट, अनवरां वयर अनवरां ना. हाका कारण कितें मुखार ऐका. बगार तुमच्या अपराधा वरवीं, आमच्या अपराधा वरवीं, तुज्या मदें आमच्या पातकां वरवीं, तुमचे मदें आमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळाचार जाला. आनी तुमच्या पातकांनी आमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयला. आनी ह्या वरवीं तो तुमकां आयकूंक शकना. ह्या वरवीं देव तुका आनी म्हाका आयकना. कित्याक आमी आमच्या अपराधांनी आमच्या पातकांनी देवाचें तोंड लिपयलां. देखून तो तुका आयकूंक शकना, तो तुजे सशी येवंक शकना, ताजो आदार तुका दिवंक शकना. देखून सबारपटी भावा भयणीन आमी देवाक दोशाता ना.
वेगळा सर हांवें आनी तुवें आमी हाडला. देवातान तूं आनी हांव आमी पयस गेल्या. ताजी काकळूत विस्तार, ताजी काकळूत दर्या सारकी. पूण आमी कितें केलां, आतां न्हंयत न्हू तुमी पळयलां जो बरो बांद बांदतात न्ही, ह्या दिसांनी न्हंयक काट घालतात वय मू घाला साबार कडेन. कित्याक न्हंयच्या उदक आडोवन काट घालन ते बराजे भरिल्ल्या उपरांत न्हंयच्या उदक ल्हान ल्हान तोड करून आमच्या गाद्यांक आमच्या बेळाक वसाचे म्हणून वय मू काट घाला उदक भरला. पूण न्हंयत आमच्या तोटाक येवची येते कितें म्हणटात ल्हान ल्हान तोड आसात न्ही, आमी बरी माती घालन, ती कसली माती हांवें माती घालन फातर दामून दवरन उदक येना अशें बंद केला न्ही. आनी हांगा म्हणटा न्हंयत उदक आसा पूण आमच्या जाग्यार उदक येना. कोणे आड बांदला? कोणे आड बांदला? आड बांदले काड, त्या तोडाक घाल्लो तो बांद काड, तेदा उदक आपशेंत वळोवन येता. आमी जायते फाटी दाखले दिल्ले आसात. आमी रुमान बसले आनी म्हणटा दोग सोसूंक जायना, वारेंत ना हबा कितें हांगा गरम म्हळ्यार गरम, वारेंत ना. कित्याक ना दोळे उक्ते करून पळय आसली जनेलां बंद दवरलें, आसले दार बंद केले आनी म्हणटा वारें ना. भितरल्यान कितें घाले जनेलांक आनी वारें ना. जनेलां उक्तीं दवरू, बागलां उक्तीं दवरू, आपशन तू वारें वळटा की नांगी पळया. त्याच प्रमाणे देवाची काकळूत तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते येवचे खातीर आमी थोडे बांद बांदल्यात, आमी थोडे वेगळ्या सारच्यो वणो त्यो बांदल्यात, त्यो काडूंक आसात. आनी त्या देवाची काकळूत कितली की ताच्या काकळुतीची गुंडाय तुका सोदूंक जावची ना, ताची उंचाय तुका पळोवंक जावची ना, ताची रुंदाय तुजे वरी मेजूंक जावची ना. तितली काकळूत ताची, तितली दया माया ताची. देखूनच आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत 3रा वस्वर आणि 7व्या वळींत. निर्गमनाचो बूक 3रा वस्वर आणि 7वी वळ, बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 and verse 7. देवाचे उतार कितें म्हणटा ही घडी ऐका. निर्गमनाचो बूक 3रा वस्वर आणि 7वी वळ. आणि सोरस्परान म्हळें हांवें त्या इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दलदेरपण हांवें पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांत हांव सुटका मेळचे खातीर ताणें मारलेली ती बोब हांवें आयकल्या. तांचे दूख म्हाका कळीत जालां. भाव भयणीन तुजें आनी म्हजें आमचें दूख देवाक कळीत आसा. तुजे आनी म्हजे कश्ट देवाक कळीत आसात. तुजे आनी म्हजी आमची पातकां देवाक कळीत आसात. तो सर जाणा. किर्तन 130:9 पयल्या वळींत आमी वाचता तर तुजी चिंतना कितें, तुजी बोगणां कितें, तुजी आलोचना कितें, तुजी योजना कितें, तुजी वाटो कितें, सकड देव जाणा. खंय देखून चिंचे नाका हांवें केल्लीं पातकां, हांवें आदारलेलीं पातकां, या म्हजेर आयिल्ले कश्ट, म्हजेर आयिल्ले अनवरां देव नेना म्हूण चिंचे नाका. देवाचें उतार सांगता किर्तन 130:9 पयल्या वळींत एक घडी ऐका. Psalm 139 verse 1 and the following. सोरेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केदना बसता आनी केदना उठता तें तूं जाणाय. तें सकट तूं जाणाय. पयस तो म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. पयस जावन जाल्यार तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडटां की तें तूं पळयताय. सकट पळयता. त्याच प्रमाणे इजिप्तांत कश्टांच्या आपल्या परजेचे कश्ट देव पळोवन आसा. तांची बोब हांवें आयकल्या म्हणटा देव. परत ऐका निर्गमनाच्या बुकांत 3रा वस्वर 7वी वळ. म्हज्या परजेची इस्रायल परजेची ती बोब इस्रायलांत खंय इजिप्तांत त्या गुलामपणांत हांवें आयकल्या म्हणटा. ऐका. आनी सोरेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दलदेरपण हांवें पळयलां आनी तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांत हांव सुटका मेळचे खातीर ताणें मारलेली बोब हांवें आयकल्या. आदल्या म्हयन्यान एका ऑफिसांत काम करच्या एका भावान म्हाका फोन केले. फादर, ह्या ऑफिसांत म्हाका इतले कस जातात फादर, इतले मानसीक म्हाका वत्ताड आसात फादर, म्हाका काम करूं सोडिनात फादर, सकट म्हाका दसतात. म्हणजे मती समाधान ना फादर. कितें करचें तो म्हणालो आतांचो मॅनेजर बदलला.
पयलें सो मॅनेजर आसा सगळ्यांक सांगाता घेवन काम करयतलो आतां सो आयला ताका जाय जाल्यार मात लागीं घेता आमकां सगळ्यांक पयस केलां आनी जायते ते ऑफिसांत आमी काम करच्या जाग्यार वत्तड आसा आमकां डिस्टर्बन्स आसा आनी आमकां कितें आसा तोंदरे आसात आमी कितें करीचे एक दिस त्या मॅनेजरान बदलूनच्या खातीर मागप अदर नाजाल्यार आमकां सुटका मेळच्या खातीर मागा म्हण त्या भावान म्हाका सांगलें त्याच प्रमाणे इजिप्तांत कश्टांच्या आपल्या परजेचे कश्ट पळोवन देव अशें म्हणटा म्हज्या परजेची बोब हांवें आयकल्या देखून तांकां निवारूंक तांकां सोडोवंक हांव सकला देवोन आयला म्हणटा देव पळया न्ही देवाची काकुळूत कितली वर्ती पळया लोक कश्ट जाता आनी तरी बोब मारतना देव आयकता ताजे कान केप्पे न्ही ताजे हात मोटवे न्ही पूण जबार पडी आमी देवाक उलो मारूंक आमी लजेताव या भियेताव या थोडे पटी आमकां नाका नाका कित्याक जायत्यांनी म्हाका तांचे खातीर हांवें देवाक उलो मारचें म्हूण म्हाका फोन करतात पूण हांवें सांगचें बाबा भयणी ये आमचें सांगता मेळून तूंय बोब मार कित्याक सांगता बोब मारया एकल्यान उलो केल्यार इल्लेशें आयकता दोगांनी सांगता मेळून ताळये पडल्यार जोरान आयकता सगळ्यांनी एकत्र पडी बोब गेल्यार कोंडीत तो रावता न्ही पळया पळया हाजो अर्थ कितें त्या खातीर आमी मागण्याक आमी सगळ्यांनी सांगत हाडचें कित्याक एक कुटाम जावन मागचें कित्याक एक वाडो जावन मागचें कित्याक एक पिरगस जावन मागचें कित्याक हाजो अर्थ तो भावा भयणीनो कोंडीत देव देवून येता ताजी काकुळूत वर्ती ताच्या काकुळतीक अंत ना देखून देव काकुळदार देवाची काकुळूत कोणा वरवीं मेजूंक जायना देवाच्या मोगाची घड कोणा वरवीं मेजूंक जायना देखून तस्सो मोग आमकां दाखयता किर्तन 140 आनी 7 तिसऱ्या वळेंत तुजी म्हजी आमची पापसाल्लीं काळजां तुजी म्हजी सर फातकां कितें करता म्हणलें आमी आयकता किर्तन 140 आनी 7 तिसरी वळ साम 147 वर्स 3 पापसल्ली काळजां तो बरी करता पळया न्ही तुजें म्हजें काळीज पापसालां ह्या दिसांनी पेपरार वाचल्यार आयको मेळटा बा कितलें पळोवंक मेळटा आज हांवें पेपर वाचलें लायनीर आसात आत्महत्या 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 सगळ्यांचे आत्महत्या भुरग्यांचे आत्महत्या विद्यार्थ्यांचे आत्महत्या आनी एका शिक्षकाचे आत्महत्या एका ड्रायव्हराचे आत्महत्या कित्याक कित्याक आत्महत्या पोरती पिळी कुळांत दोगां चेडे चेडू दोगांय उडल्यात आत्महत्या एकलो मेलो एकले वाचले कित्याक कित्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगा समको अणभोग जावना देवाच्या काकुळती समको अणभोग जावना आनी खंय आदले पटी आयले 2-3 हप्त्यां पयलीं आयले पेपरार आयले ताजे विशयांत खंयचे पेपरार जाले म्हणे खंयच्या कॉलेजीन शिकचे भुरगे म्हजी लज गेली म्हजी बरी हात गेली केलो जीवघात केलो ताणें आत्महत्या देवाच्या काकुळतीचो कोणाक अणभोग आसा देवाच्या काकुळतीचो कोणाक काकुळूत कितें म्हणलें कळीत आसा ते कितें करतात आतां ऐका पापसल्ली काळजां तो बरी करता तुजी म्हजी आमची काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता तुजे म्हजे आमचे घाय तो बांदता दिवसर तरेची पापसल्ली काळजां तुजी आनी म्हजी तो गूण करता गाय तो बांदता आनी नेकेत्रांची संख्या तो निर्धारित करता नेकेत्रांची संख्या तो निर्धारित करता आनी दर एकाक तो नांवान आपयता पळया न्ही हर एकल्याक जण एकल्याक तो नांवान आपयता देखून भाव भयणीनो देवाची काकुळूत विस्तार दर्या सारकी दर्याच्या गुंडाय सारकी तुजी म्हजी आमची पापसाल्ली काळजां तो निवारता गूण करता देखूनच तुवें आनी हांवें पाताक आदारला जाल्यार तुवें आनी हांवें गुन्यांव केल्या जाल्यार ताजी काकुळूत कितले म्हळ्यार आमकां समजता उत्पत्ती ग्रंथान जेन्ना खायनान कितें केलें आमी जाणा 4 अवस्वर 9व्या वळेंत तुमी आयकल्यार समजता देव खायनाक पयलें सवाल करता उत्पत्ती ग्रंथ 4 अवस्वर 9व्या वळेंत बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 9 तेन्ना सोरेस्परान कायनाक विचारलें कायनान आबेलाचो जीव काडलो ताका जीवशी मारलें तो खुणीकार आनी देव ताका विचारता कितें विचारता तुजो भाव आबेल खंय आसा खायन तुजो भाव आबेल खंय आसा आनी ताणें जाप दिली हांव नेना हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें वय तसो कोण येता खुणी केल्या जीव काडला ताणें आनी म्हणटा हांव कितें म्हज्या भावाचो राखवो लेगी हांव कितें म्हज्या भावाचो राखणो कितें
सोरेस्परान म्हळें सोरेस्परान ताका म्हळें कितें केलें तुवें कितें केलें तुवें खायना तुज्या भावा आबेलाचो तुवें जीव काडलाय कितें केलें तुवें आयक बुयतावन तुज्या भावाचें धरणीरतावन तुज्या भावाचें आबेलाचें रगत म्हाका बोब म्हाका सोरेस्परा देवाक बोब मारता देखून तुजेर शिराप पडूं पळय आनी ताणें केल्या अपराधा खातीर देव ताजेर शिराप घालता तुजेर शिराप पडो म्हणटा देव आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वरयलेलें तुज्या भावाचें रगत तुज्या हातांनीच तुज्या भावाचें रगत तुवें वरयलां तेंच रगत घेवंक तोंड उगाडलां त्या धरणे वयलो तूं भायर धांवतलोय त्या धरणे वयलो तूं भायर धांवतलोय तूं भूंय वासयतलोय तरी ती तुका फळ दिवची ना तूं कश्टतलोय तुजी बोटां जरयतलो 10 बोटां जरय आनी खा म्हणलें न्ही देवान तरी तुका ती भंय फळ दिवची ना म्हणून देव ताजेर शिराप घालता आनी त्या दाळा प्रतवेर तूं पारपळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय वय परदेशी जावन तूं भोंवतलोय सगळ्या प्रतवेर संवसारांत तूं परदेशी जावन भोंवतलोय आनी कायनान सोरेस्पराक म्हळें त्या दाळा कायन सोरेस्पराक कितें म्हणटा म्हज्यान सोसूंक जायना ही शिक्षा वो शिराप म्हज्यान सोसूंक जायना म्हणटा कायन मुखार आयका पळय हे भंयतलो तुवें म्हाका भायर घालाय तुजे नदरेतावन हांवें लिपोवन रावचें पडटलें ह्या भंयतावन तुवें म्हाका भायर लोटलाय तुजे नदरेतावन तुज्या दिश्टीतावन हांवें पयस रावचें पडटलें प्रतवेर पारपळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडटलें हांवें परदेशी जावन बेकार जावन सगळ्या पृथ्वीर भोंवाचें पडटलें हांव म्हणलो जाल्यार कोणी म्हाका जिवेशी मारूंक शकतलो वय आनी म्हाका जिवशी मारतले हांवें जिवशी मारला आनी देखून कोणी तरी म्हजो जीव काडूंक सोदतलो सोरेस्परान ताका म्हळें त्या दाळा देवाची काकळूत कितें म्हणलें आतां समजता भाव भयणीनो देव म्हणटा कांय नाक म्हणटा सोरेस्परान म्हळें तशें न्हय जो कोण कायनाचो जीव काडटा ताचे कडचे 7 वांट्यांनी पारीकपण घेतले 7 वांट्यांनी पारीकपण घेतले कायनान आदारलें पाताक आदारलें कुणी केली जीव काडलो देवाचो शिराप ताजेर पडलो पळोवंक पूण देव परतान येता ना तशें जावंक सोडचो ना मुखार आयका देखून कायना कोणेय जिवेशी मारिनाशें कायनाक कोणेय जिवेशी मारिनाशें करिनाशें करूंक सोरेस्परान ताचेर एक मोर मारली देवाची काकळूत पळय आनी ना जाल्यार आमी कितें म्हणटा ना ताणें जिशी मारला ताकाय तिस्स पावो फाशी पावो पण देवाची काकळूत पळय आनी देखून भावा भयणीनो ताच्या काकूळतेक घड ना म्हळ्यार अर्थ वो कांय नाक काकळूत दाखयली आदावन एवेन पाताक केलें जाल्यार तांकां ताणें काकळूत दाखयली ज्या पर्यंत पाताक आदार न देवातावन ती पयस गेली पूण जेन्ना ती पाताक रडोवन देवाची पाटी येता ताणें काकळूत दाखयली देवाची काकळूत कितली विस्तार म्हणल्यार आमकां समजता लुकाच्या वांजेलांत 15वा स्वर 6वी आनी 7वी वळ आयका लूक चॅप्टर 15 वर्स 6 and 7 तो मेळटस संतोषान ताका आपल्या खांदार घालून 100 बकरे आसात एकल्याक एकलो वेता सांडून वेता पूण तो गोवळी कितें करता नोय बकऱ्यांक या शेळ्यांक सोडून त्या सांडून गेल्ल्याक सोदून वेता आनी तो मेळटस संतोषान ताका आपल्या खांद्यार घालून तो घरा हाडटा न्ही सांडून गेल्ल्या बकऱ्याची ओपारी 100 एकच गेल्यान कितें आसा हांव मास्कत रिती दिवंक गेलो 2004 इस्वेंत 2004 इस्वेंत हांव 1.5 म्हयनो मास्कात आसून सगळ्या हवामानांत 6 कडेन एक हप्त्याची रिती दिवन आयिल्लो आनी त्या जाल्यार तुमचो एकलो पाद्र्याप आमचो गांवचो पाद्र्याप अशें तमाशेकार म्हणटालो एकलो आयलो खंय ताजी चडशी आनी म्हणालो खंय ना पाद्र म्हाका कॅथोलीक इगर्जेंत रावोंक नाका हें पुराय पळयतना आनी हें पुराय आयकतना म्हाका रावोंक नाका हांव येता नीव लायपाक येता म्हणालो पाद्र्यापान ताका समजयलें आळे साहेब नाका तुका कितें उणें आसा तुका तरी समजणी आसा तुका तरी बावार्थ आसा तुजो बावार्थ सांबाळ तुजी समजणी तूं हेरांक दी तूं तशें करिनाका समर्थ सोडगी संस्था सोडगी ह्या कॅथोलीक सभा सोडून तूं भायर वचनाका म्हणटना ना आनी म्हाका रावोंक नाका कित्याक थंय गेल्यार बरें उतारी मेळटा थंय गेल्यार देवाची वळखी मेळटा थंय गेल्यार सगळ्यांचो सहकार सांगाती मेळटा देखून हांव येता म्हाका आनी रावोंक नाका
म्हणटाना कितले वत्ताय केल्या रे, कितले ताजे हात पाय धरन नाका साहेब बाळे कितें तुका उणे आसा, आमी सकट सांगता म्हळ्यार वावुरया म्हळ्यार रे. हो म्हणालो ना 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 म्हाका न्ही रावंक नाका, हांव नीव लायपाक येता म्हणटाना पाद्र्या म्हणालो खंय वस वस तूं गेल्यार दर्यांतलो एक तारलो गेल्ल्या बरी म्हणालो खंय. तूं गेल्यार एक दर्यांतलो तारलो गेल्या बरी आनी हांव गेल्यार दर्यांतलो एक बांगडो गेल्ल्या बरी, कांय उणें जायना वस म्हणालो खंय. तेंची ताप मनशाचें, पूण देव तशें चिंतना 100 आसतना एक गेल्या कितें उरले 99 ना ते ना, ते 99 की सोडटा थंयच सोडटा, सांडून गेले एकल्याक सोदून येता. देवाची काकळूत ती, देवाचो तो मोग. देखून भावा भयणी आमचें चिंता पळय गेल्यार एक गेलो वचून दी. 10 जाणां भुरग्यां पैकी एकलो आडवाटे गेल्या 9 जाणां बरें सरकी ना ते पुरो म्हाका एकलो गेलो वचून दी. वस तुजी सांत गेली म्हणटात न्ही ना, पण देवाच्या दृश्टीन तशें न्ही. देवाची काकळूत कितें सांडून गेल्याक सोदून वेता आनी तो फाटी हाडून येता, आनी हाडून येताना मेळटस पत्त्यान वास तो मेळटस संतोषान ताका आपल्या खांद्यार घालून तो घरा हाडटा. पळया न्ही ती जावन आसा देवाची काकळूत. संतोषान घरा हाडटा. देखून ताजो अर्थ कितें 7वी वळ आमकां सांगता त्याच प्रमाणे हांव तुमकां सांगता म्हणटा जेजू पाश्चात्तापाची गरज नासलेल्या पाश्चात्ताप बघन असताना पाश्चात्तापाची गरज नासलेल्या 99 नीतिवंता प्रास पाश्चात्ताप बघून जिनी बदलतल्या एका पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जाता. देवाची काकळूत तुका आनी म्हाका केदाळा मेळटा. जेन्ना आमी पातकांत आसोन वय आमी पश्चात्ताप पावोन आमी देवाशी पाटी येता त्या दाळा मात देवाची काकळूत कितली, देवाचो मोग कितलो म्हणल्यार आमकां समजता. जुआंचो वांजेल 8वा वस्वर पयल्या वळीन तावन 11वी वळ म्हणून सर आयकोव्या. त्या प्रद्वारांत सांपडलेल्या त्या स्त्रियेक सगळे समाज तिची खंडन करतना, तिका पत्रयतना, तिका शिक्षा दिजे म्हणून जेजूसाची हाडून येताना जेजू मुखांत देवाची काकळूत कितली वर्ती म्हणल्यार आमकां समजता. ऐका जुआंचो वांजेल 8वा वस्वर पयल्या वळीन तावन 11वी वळ पर्यंत. पूण जेजू ओलिवे दोंगरार गेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळी भोव फांत्यार तो परत्यान देवाळाक आयलो. लोकांचो एक व्हड जोमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातस बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. जेजू तांकां शिकोवन आसतना, लोकां सांगता बसून तांकां शिकोवन आसतना तवळ प्रद्वार करतनाच धरलेल्या एका स्त्रियेक शास्त्री आनी फारिजेव ताचे सरशीन हाडून आयले. जम्या मध्यान तिका उबी कर ते म्हणा लागले. कितें म्हणा लागले? मेस्त्री ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदरतनाच सांपडली. तसल्या स्त्रियेक फातरून जिवेशी मारी जाय म्हणून मोइजेनच नियमशास्त्रांत फरमायला. मोइजेचे नियमशास्त्र सांगता बरोवन घाला, शिक्षा बरोवन घाली. आमच्या कानुना प्रमाणे या पातकाक असली शिक्षा, या अपराधाक असली शिक्षा नेंगी कानून सांगता. देखून तिका आमी धर नाडला, सोरात धर नाडल्या बरी. ती करणी आदरतनाच धर नाडला. देखून मोइजेच्या शास्त्रा प्रकार, मोइजेच्या कानुना प्रकार तिका पात्रायजे म्हणून सांगता. पूण ह्या विशीं तूं कितें म्हणटाय? पळया न्ही संवसारी चिंता कितें म्हणल्यार आमकां थंय कळटा. हे सकड फारिजेव सांगता म्हणून तिका वोण नाडटाना बरबारा तिका वोण नासतना. पूण देवाची नीत कितें, देवाची काकळूत कितें आतां आमकां कळटा. जेजूचें ते उतार आयकत आसतना ऐका. जेजूक शिरकोन घालून ताचेर गुन्यांव मांडचो तांच्या सवालांचो इरादो आसलो. पूण जेजू सकला बागोवन आपल्या बोटान धरणीर बरोवच्यार पडलो. ते सवालां करीत आसतना जेजू आपल्या बोटान कितें बरोवनूच आसा. तशें बरोवन आसतना ते थंय रावन सवालां घालीत आसले आनी जेजूक वत्तड घालूनच आसले, सवालां घालूनच आसले. आतां जेजू कितें म्हणटा? देखून तो नीत रावून तांकां म्हणालो, तुमच्या मदलो पातक नातलो तिका पयलें फातर मारूं. पळया न्ही देवाची काकळूत म्हळ्यार कितें, देवाची नीत म्हळ्यार कितें, देवाचो मोग म्हळ्यार कितें हांगा कळटा. तुमचे भितर कोण पाताक आदारीन नातलो तिका पयलो फातर मारूं म्हणून जेजू तांकां सांगतना
उपरांत तो परत्यान बागवून धरणीर बरोवंक पडलो. हें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मलगड्याचो निमाणो थंयचे निकाळले ते पळय आनी पातोर मारूंक आयले, पातोर काणी येवनूच आयिल्ले, शिक्षा दिवंक आयिल्ले. मनीस काकूळ दाखयना भावा भयणीनं, मनीस काकूळ दाखयना. आतां कोणें हांगा सोराक धर नाडला जाल्यार पयलो एकलो मारतना हांगा आसले पुराय येतात, देवाचें उतर आयकून जे सोडना जाल्यार धांवतात. आमी 2 वाजया ताका, मागीर अवकाश मेळना. कोणी गाळी येताना आनी अशें केलां म्हण गाळी येताना आनी सकट सांगता म्हण आनी गाळी असो शिरापत्त व्हडलो अंत. पावस पडल्या बरी गडगड पावस जाल्यार गाळी ताजे वयर येतातच मनशांनी. पूण जेजू कितें म्हणटा, तुमचे भितरलो पाताक आदारिनातलो पयलो तिका पातोर मारू आनी मलगड्यांत हांवन मलगड्यांनी देख दिजे म्हणटा न्ही, मलगड्यांनी देख दिजे, मलगड्यांत हांवन पयले फाटल्या पांयानच फाटींग गेले. आनी तेजो जेजू त्या स्त्रिये लागीं मुखार सून उलोवन कितें म्हणटा आयका. जेजू नीट उबो रावून तिचे लागीं म्हणालो, बाये ते सकड खंय तुका शिक्षा दिवंक आयिल्ले, तुका तुजेर अपराध मांडूंक आयिल्ले, ते सकड खंय गेले. कोणेय तुका गुन्यांवकार केली? म्हळ्यार कोणी नातलो, पाताक आदारिनातलो कोणी नातलो. कोणे ह्या विशयान उलयतना मोरी आसली जाल्यार एक पातोर मारती आसली म्हणाले. पोरच्या पोरुस ह्या विशयान उलोवन आसतना एकलो भाव म्हणून मोरी ते आसली जाल्यार पातोर मारती आसली म्हणून. आनी म्हाका सवाल विचारता तो, कित्याक गुत्ता आसा तुका? जाल्यार ती कथावेन न्ही, तिने पाताक आदारूं ना न्ही, जेजूक तिने मुखार रावयता, हांवें पाताक आदारूं ना म्हणून तिने पातोर मारी येता आसलो म्हणून अर्थ. म्हळ्यार तितूनय आमी थोडे फावटी कोणी पाताक करिनातलो आसा जाल्यार ताणें मारी येता म्हणून ना. तरी देवान पाताक आदारले, देव पाताक आदारताय सांगा न्ही. तरी देवान पातोर मारी येता आसलो न्ही, जेजून पाताक आदारलाय, जेजून पाताक आदारलाय. तरी जेजूच्या उतरा प्रमाणे आनी कोणी पातोर मारूं ना, ताणें मारी आसलो की नाका, तोय मारिना. कितें म्हणटा मुखार पळय, कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना दनिया म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, वस आनी मुखार पातक करिनाका. देवाची काकळूत ती, देवाची खरी काकळूत आमकां दिसून येता. तो पातकावेन जिल्लो जाल्यार ताणें पाताक करूं ना जाल्यार ताणें नीत करी येते आसली, ताणें शिक्षा दिव येते आसली, ताणें पातोर मारी येता आसलो जाल्यार तोय मारिना. ताची काकळूत दाखयता, ताजो मोग दाखयता. देखूनच आमी वाचलें आनी वाचता आमी मातेवाच्या वांजेलांत 5वा वस्वर, मातेवाचो वांजेल 5वा वस्वर 40 आनी 3ऱ्या वळींत 40 आनी 8वी वळ. देवाचो मोग कसो लोगी म्हणल्यार आमकां देवाचें उतर सांगता. Matthew chapter 5 verse 43 to 48. अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेश कर. पळय मनीस म्हणटा दुस्मनांक पयस दवरा, तांचो द्वेश करा, तांचे कडेन उलय नाकात, तांचे कडेन कांयच दवर नाकात, संबंध म्हणलो दवरी नाकात. म्हणलें तुमी आयकलां. शास्त्री आयले म्हणाले मोइजेच्या नियम शास्त्राकाल पत्रयजे म्हण बरयलां. तशें आमी येता. हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां हांवें, एका दिसा सकाळीं एकली बहीण आमची सकाळच्या मिसा वचून पाटी येतना 4-5 जाणां बायल मनशां धांवून आयली. खंय गुत्ता गी तुका आयकलां गी, तुवें तशें गी अशें गी म्हणून उलयतना तूं गुत्तना गी जाल्यार तूं येता खंय रितीरेक येता की थंय. ताका ही बहीण म्हणाली खंय, हांव पातकी म्हणून हांव जाणा, हांव कसली म्हणून हांव जाणा, देवा मुखार हांव कोण म्हणल्यार म्हाका कळीत आसा, देखून हांव म्हाका दुसऱ्यांची खबर उलोवंक नाका म्हणून सिदाक गेली ती. खंय ही 4 जाणां बायल हांव पातोरान आयल्यात. गोता गी तुका आयकलां गी तशें गी तुवें. त्याच प्रमाणे आतां आयका कितें. पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. देवाचें उतर सांगता, दुस्मनाचो मोग करून सांगता. देवाचें उतर सांगता म्हजे बरी तुमी काकुलदार जाया म्हणटा. कसो हांव दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया म्हणटा देवाचें उतर. देव कोणाकय सांगना तुज्या दुस्मनांक तूं पळय तांकां सोडी नाका, हगीन तिरसी पारीकपण घे म्हणून देवाचें उतर खंय सांगना. बदलाक पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणटा. ह्या दिसांनी आटल्या हप्त्यांत सुमार जाणां म्हाका मेळूंक आयिल्लीं. एका भयणीचे म्हाका फोन आयले आदल्या हप्त्यान, फादर आतां सुमार दीस तो हांव राखून आसा,
तुमच्या या हाका तुमकां वायट केल्ल्यान प्रतिकार जावनांगी फादर म्हणाले तुमकां वायट केल्ल्यान प्रतिकार जावनांगी हांगा कितें म्हणटाय तूं न्ही तांकां शिक्षा मेळोवनांगी तांकां देवाचे उतार कितें सांगता बाये म्हळ्यार हांवें तिका देवाचे उतार कितें सांगता प्रतिकार करून तुजें काम न्ही हगीन तर सांग तुजें काम न्ही फारीकपण घेवन तुजें काम न्ही देखून आमी कोणा विशीं कांय उलोवचें नाका आमी आमकां दिल्लें काम म्हणटा वरया हांवें तिका सांगलें म्हाका सोम्यान एक संदेश दिला तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता म्हणून देखून हांव ताजें काम म्हूण दर्शून आसा म्हळें त्या भयणीक तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता कोणें तुका वायट केलां तें तांकां वायट करचें काम तुजें न्ही आमचें गे कोणें आमचें नांव पाड केलां तांचें नांव पाड करचें काम आमचें गे कोणें आमकां दोन वाजयलां तांकां दोन वाजोवचें काम आमचें गे न्ही भावां भयणीन तें देवाक सोडा कित्याक देवाचें उतार सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12वा वसर 18 आनी 19 वळ रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18 and 19 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 12वा वसर 18 आनी 19 वळ रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-19 साध्य जाल्यार तुमकां सांगता ते प्रमाणे सोमेस्त लागीं समाधानान जियेया म्हणटा देवाचें समाधानान जियेया म्हज्या मोगाच्यानो तुम्ही बिलकुल पारीकपण घेवचें न्ही तें देवाच्या क्रोधाक सोडा पारीकपण घेवचें देवाच्या क्रोधाक सोडा कित्याक वास पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच तें पाठी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर हांव तें फारीक करता देखून भाव भयणी केन्ना हांवें देवाचें उतार हांवें दिवंक सुरू केलां 16 वर्सां पयलें हांव न्हू त्या दीस हांव देवाचें उतार हांव सत मानता देखून कितेंय करूंक थोडे फुडें तुजी कितें म्हणटात मनशा सैम म्हणटा ह्या मनशाची अस्कत काय म्हणटा तुजें मोन सांगता तशें कर अशें कर तशें करी जें म्हण चिंता नांगा येता ना देवाचें उतार तक्षण येता कितले फावटी जाला म्हाका कितले फावटी जाला एकागात बरोवन घालया म्हणून मतीन ते आलोचन येता ना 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 तें तुजें काम न्ही तें म्हजेर सोड तक्षण एकत म्हाका मोबायलाचेर मेसेज येता ना जाल्यार थंय कोणी फोन करतात आनी फोन करून तांचे समस्या दितना हांवें तांकां देवाचें उतार दिता आनी तेंच देवाचें उतार म्हाका म्हजे लागीं उलयता देखून भाव भयणी आतां फाटीं वचो माते वचो वांजेल 5वा वसवर आनी तुमकां दग दितल्यां पासत मागा जेजून पारीकपण घेवचें आसलें न्ही ताका कितलें दग दिलें ताका कितलें कश्ट दिलें ताका कुरसायलें ताका किळयलें ताका जर्मनांनी मारलें ताच्या मस्तकार खांड्याचो मुकुट घालो 12 दी कुरीस ताका दिलो कितें वायट केलां म्हणून ताणें पूण तो कितें म्हणटा लुकाचो वांजेल 23वा वसो 34 वळ लूक चॅप्टर 23 वर्स 34 जेजू कुर्सार काळोवन आसतना तो मोरच्या पयलें ताचें खडवळ उक्तें करता न्हय खडवळांतल्यान रगत आनी उदक वाळटा न्हय आनी ते आटे विटे कुर्साचे ते आटे विटे आनी ताच्या तकलेचेर आशिल्ल्या त्या खांट्यांचे ती दूख त्या किळ्यांची ती दूख सोसून आसतना जेजू कितें म्हणटा लूक 23 वर्स 34 लुकाचो वांजेल 23वा वसो 34 वळ आनी जेजू व्हडल्यान म्हणालो बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात म्हणलें ते नेणात पळया न्ही बापा तांकां बक्षी म्हणून मागता देखून भाव भयणीलो कोणाक देवाच्या काकुळचो अनुभव जाला तो या ती मात्र तसली काकुळ दाखोवंक शकतात तसली दया माया हेरांत वांटून घेवंक शकतात ह्या हेरांक बक्षूंक शकतात नाव्यार जायना आनी कोण आपणाक समजून घेता कोण आपणा तें केदें व्हडलें हें आसा आडें आसा म्हणून समजता ताका मात्र तें साथ जाता मातेव वांजेल 7वा वसो 3 वळ मॅथ्यू 7 वर्स 3 तुज्या दोळ्यांत येदें व्हडलें आडें आसा पर उलयतना अशें कितें प्रस्ताव आयलो हांवें सांगलें हें कंदार म्हणाचें आशिल्लें न्ही हाज्यो कोडी ताज्यो कोडी उठल्या बसुल्यांच्यो कोडी काडनासतना म्हाका इराड जालें म्हणालो एकलो भाव हांवें सांगलें त्या बाबाक त्या वेळार तुवें म्हजें कांतार सुरू करीत आशिल्लें तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड की सार काडूंक बावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड की सार काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड
आम्ही केदाळा दाया माया काकळूत दाखोवंक सुकता या सोलवाता केदाळा पळय आमच्या दोळ्यांत केद्या व्हडल्या आड्या आसा म्हळ्यार आमी पळोवंक शकना. ह्या दिसांनी तुम्ही वाचतात आनी तशें केलें कितें वासिल्ल्यांचे एक पत्रकांत तांचे अभिप्राय ते म्हाका हांसूंक येतात. एक काही उलयतले आनी म्हणटले बरयतले व्हडले सांत म्हणल्या बरी जिवे जिवे सांत म्हणल्या बरी या सर्गांत देवून आयिल्ले आंज दूत म्हणल्या बरी. आज कितें गी आज पयशां खातीर कितल्या जण आमी मान काडूंक तयार आसा. आज पयशां खातीर ग्रेस्काय खातीर कोणाकी आमी मार्गार बरबरीत वण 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 सगळ्यां मुखार ताणें अशें केलां तशें केलां म्हणून ताका सगळ्यां मुखार लजे घालूंक की आमी फाटीं सराना आमच्या फायद्या खातीर पयशां खातीर. भाव भयणी आज पेपरांनी येता कितें ते सत म्हण चिंतून आमी वाचता गी. आज ते पयशे खर्ची व्याप्त जाल्या आनी कितले येवंक आसा पळय आनी कितले येवंक आसा पळय खाली त्या बाबतीन पयशे जातात. पोर कितें कितें जालें ताच्यो सीडी 80 रुपीज सावन 150 रुपीजार अश्यो सेल जाल्यो की खंयच्याय फिल्माच्यो सीडी तश्यो सेल जायनात. अर्थ कितें तरी खंय आसा दया माया काकळू खंय आसा एक बॉक्सांनी खंय आसा एक देवाचें एक मौन क्रिस्त सारखें मौन देखून तूं फाटीं वचू मातेवाच्या वांजेलांत आनी कितें वाचूंक आसा. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें किसर तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसलें तें किसर तुका दिसता मू तुज्याच दोळ्यांत आसा तें आडें तुज्या दोळ्यांत आसलें येदें व्हडलें आडें तुका दिसना कित्याक पळय न्ही देवाचें उतार सांगता. तुज्या दोळ्यांत येदें व्हडलें आडें आसतना भावाच्या या भयणीच्या दोळ्यांतलें किसर काडून पळयता तुका कित्याक दिसना तुजें आडें आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडें आसा तुज्याच दोळ्यांत येदें आडें आसा तुज्या भावाक या भयणीक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें तरी कशें. कपाट्या म्हणटा जेजू तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड तुज्या दोळ्यांतलें आडें तूं पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या भावाच्या या भयणीच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. भाव भयणीन आज तूं आनी हांव आमकां सामील जाणा जावया. आमी केदी व्हडलें आडीं दवरन आतां न्ही जाल्यार आतां जावं पुरो आमी आडें काडलां उडयलां जीवच्या पांया तळा दवरलां पयलें दवरून घेवंक ना गे. आमच्या जिणेंत केदाळांत आमच्या आड्या म्हणलें नातलें गे. जेजू 3 पटी कुर्सा बांदा पडलो आमी पडोन बसया दंपरांत धाडयलां पडूल्या कडेन व्हडले पोंड जाल्यात पडना न्ही गे. ते आमकां दिसना न्ही देखून माथ्याच्या वांजेलांत 500 वसर फाटीं वस कसो तुमचो सर्गीचो बाप बरो तशें तुवें आनी हांवें आमी जायचे बरें म्हणटा ताच्या पयलें कशें सर्गीचो बाप बऱ्यांचेर तशेंच कोठ्यांचेर आपलो पावस एकाच तरान वत्ता तशें आयका अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तुमी तुमच्या दुस्मानां बक्षिता जाल्यार तुमी दया माया काकळू दाखयतात जाल्यार तुमी सर्गीच्या बापाची करी बरी भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्य जशें बोऱ्यांचेर उदेसो करता तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वताशें करता. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार आमी आमचो मोग करतल्यांचो मात आमकां आदार दितल्यांचो आमकां सपोर्ट करतल्यांचो आमकां मात्र वयर दवरतल्यांचो मात्र आमी मोग करता. तर कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंता आमकां आमी बऱ्यांचो मात्र आमी मोग करता तर तुका आनी म्हाका आमकां कितें प्रतिफळ. तितले सुंकागारी तेंच करतात पातकी करतात सुंकागारी करतात लुटकारी करतात अन्नाडी करतात. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सालाम करतात जाल्यार तुज्या भावाक मात तूं सालाम करताय तुज्या मोगाच्यांक वळखीच्यांक घरच्यांक कुटुंबाच्या मात तूं सालाम करताय जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्तें तुमी केल्ले परी जालें. तुवें आनी हांवें आमी वर्तें कितें केलां अणभवावरती लेगून ते करतात. देवाची वळख नातले तेंच करतात. सोरांक सत्तू संबंध बोऱ्यांक सत्तू संबंध तांच्या कुळयेच्यांक तांचो संबंध तांच्या वर्गाच्यांक तांचो संबंध तांच्या भाशेच्यांक तांचो संबंध अणभवावरती करतात. तरी तुवें आनी हांवें आमी बरें केल्लें कितें आसा. आनी तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोर बरो तशें तुमी जायचे आमी जायचे सोर बरी देखून भावा भयणीनो देव बरो संपूर्ण बरो. देखून आमी म्हणटा न्ही ते कंतार
मोजा देवा तू सर बरो रसनार मोजो धनी खरो सगळ्या खालसान मोग तुझो हांवें सदांच करूंक फावो. आमी म्हणटा तरी हे कांतार खंय तावन आयला. या कांताराचो गूंड अर्थ या देवाच्या उतरांत तावन आयला. कसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो, आमी तुवें आनी हांवें आमी जायचो सर बरी. देखून तो सवारपटी ह्या फाटल्या इतल्या वर्सांनी हांव तुमकां सांगलां, आमी रेतीर जावन देवाचे उतर आयकून भायर येतना राखून आसा तुमचो मांव अनिडा सैतान देवसार. पयलें घालता तुमच्या कानांत खोबऱ्यो. हांगा देवाचे उतर आयकल्लें गेलें वाऱ्यार. थंय येताना ताज्यो खोबऱ्यो, हाज्यो खोबऱ्यो आनी कोणाच्यो खोबऱ्यो. देखूनच आमकां जावचें बरेपण आमी देवा सारकीं जायचें. आमचें मन काळीज देवा सारकें जायचें म्हणून देवाचें उतर सांगतना भावा भयणीनो, आमी भायर वेताना संवसारी उतार येता, संवसारी मनशां येतात, कोण देवाची वळख नासले येतात. तुका म्हणटात ये अगेन तिरसिया ये, ताजे विशयांत आमी फिर्याद मांडया ये, ताज्या घरा वचून दोन फातर उडया ये, ताजी मर्याद काडया. पण देवाचें उतर तुका आनी म्हाका सांगता ना, जशें तुमचो बाप सर्गीचो बाप सर बरो, आमी जायचे बरी. देखून देव बरो. देवाचे काकळूत विस्तार. तें सांगता आमी वाचता कीर्तन 116 आनी 5 वळींत ऐका. Psalm 116 verse 5. कीर्तन 116 5 वळ कितें सांगता घडी ऐका. कीर्तन 116 5 वळ. सरस्पोर दयाळ, सरस्पोर तुजो आनी म्हजो दयाळ आनी नितीवंत, तो नितीवंत, आमचो देव काकुलदार, आमचो देव खाकुलदार. देखून तो नितीवंत, तो दयाळ, तो काकुलदार. देखून आमचो देव कोण? तुजो म्हजो आमचो देव कोण? एका निजा देवाक सत मानता म्हणटा आमी हर एका मिसा वेळार. एका निजा देवा सत मानता. तो नीज देव कोण? काकुलदार देव. तो नीज देव कोण? दयाळ देव. तो नीज देव कोण? नितीवंत देव. तो नीज देव कोण? पदकां बोगसूंचो देव. तो काकुलदार देव. काकुलदार देवाची काकळूत कितली वर्ती म्हणलें ते आमकां आमच्या उतरांनी आमकां विवसूंक जायना. कीर्तन 119 आनी 6 वळीन Psalm 119 verse 156. Psalm 119 verse 156. कीर्तन 119 वळू 150 आनी 6. सर्वेस्परा, सरस्परा, तुझ्या काकुलतीचे उपकार अगणित, तुझ्या खाकुलतीचे उपकार अगणित. ताजी खाकुळत तो मनशाक कुळात दाखयल्ली ती अगणित. अगणित म्हणजे गणिता इल्लादा. गणित अगणित म्हळ्यार लेख करूंक जायना तितली काकुळत. आनी तुझ्या निर्णया वरवीं, तुझ्या निर्णया वरवीं दी म्हाका जिवीत. पळया न्ही, देवाची काकुळत अगणित. आनी तुझ्या विशयान म्हज्या विशयान तो निर्णय घेतना आमी ताच्या काकुळती वरवीं जोडटा जिवीत. देखून न्ही आमच्या पातकांक जर तर आमकां शिक्षा मेळायची जाल्यार कोणी सर्गा वेसोना, कोणी सर्गा वेसोना. पूण ताची खाकुळूत कितली म्हणल्यार आमकां इसाया प्रवादीच्या बुकांत 1 वसवर 18 वळींत आमकां समजता. Isaiah chapter 1 verse 18. देवाची खाकुळूत कितली गूंड विस्तार म्हणलें इसाया प्रवादीच्या बुकांत 1 वसवर आनी 18 वळींत आमी आयकता. ऐका. येया उलोवन पळोवया, उलोवन पळोवया म्हणटा सरस्पोर. म्हणटा देव. सरस्पोर देव म्हणटा. आनी तुमची पातकां तांबडी आसल्यार, म्हणजे आमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमापरी धवी जातली. हिमाबरी धवी करता काय. आनी ती रक्त वर्णाची असल्यार, म्हणजे आमची पातकां रक्त वर्णाची असल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. कापसा बरी धवी जातली. पळया न्ही देवाच्या काकुळीचो अनुभव कोणाक जाता भाव भयणीनो? देवाच्या निजायकी काकुळीचो अनुभव कोणाक जाता? माथेवाच्या वांजलांत 9 वसवर 12 आनी 13 वळ ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 9 verse 12 and 13.
मातेवाच्या वांजलांत 9वा स्वर 12व्या आणि 13व्या वळीन जेजू कितें म्हणटा, लोक जावं पुरो नियमा कानून आनी पद्दत्यो रिवाज्यो हेंच मुखार दवरून जी येता. पण जेजू कितें इसारता ऐका. मातेवाचो वांजल 9वा स्वर 12वी आणि 13वी वळ. जेजून ते आयकोन तांकां जाप दिली. जेजून आयकोन तांकां जाप दिली. भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना. भलायकी असलेल्याक वैजाची गरज ना. ताची गरज आसा पिडेस्तांक. कोणाक वैजाची गरज आसा पिडेस्ताक आनी वसा. आनी ह्या उतरांचो अर्थ, ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. कितें म्हूण तुमी पयले शिका. आनी म्हाका जाय दया. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक. हांव आयलां पातक्याक आपोवंक. भाग्यवंतांक न्हय. भाग्यवंतांक न्हय. आमी चिंताव देव भाग्यवंतांचो मोग करता. आमी चिंताव देव सांतांचो मोग करता. भोवशा तो थंय रावन मेजता. कितलीं जाणां सांतिन्यो आसात म्हणून भोवशा मेजून बसला म्हण चिंतात गे. देवाचे उतर सांगता हांव आयलां फातक्यां खातीर न्हय भाग्यवंतां खातीर. पळया न्ही गे. देखून फातके जाल्लो तूं आनी हांव आमी आमची पातकां देवा म्हाका वळखून घेतना देवाच्या काकुळटीचो अनुभव, देवाच्या मोगाचो अनुभव आमकां जाता भाव भयणीनो. वर्तो अनुभव. पूण आमी भेटयता बलिदाना न्ही गे. म्हाका आतांय उडास आसा. हांव पयल्या रेतीर मंदिरांत आसतना आंध्रांत आमी एका हळडेंत रेती दिवंक गेले. हांव 3 दिसांची रेतीर. आनी सकाळीं 7 वरांर सुरू जाल्यार सांजेर 6 वरां पर्यंत. म्हळ्यार लोकांक तांच्या घरा वचून कामां आसात. दनपारांय तांकां जेवणा घरा वचून जेवण करून येवंक. घरां लागीं आसात. तशें म्हणटाना पयल्या दिसाची रेतीर जाली. दुसऱ्या दिसा आमी एक चिंतलें 7 वरां रेतीर जाले 5 वरां उठचें म्हणून. सुमार 4:30 वरां आमकां जाग जाली. कशी जाग जाली. आमी थंय कोणाच्या एकल्याच्या घरा आशिल्ल्या थंय लागीं घरां. आनी एका घरा आमकां रावंक दिलें. एका रुमांत आमकां सगळ्यांक 4-5 जाणांक आसरो दिल्लो. 4:30 वरां लागशिल्ल्या शेजारच्या घरा लढाय झगडे, बॉब मारन, गाळी शिरा पेटून आसात. कोण जाणान गे. सून आनी सासूमाय आनी कोण. सासूमायेक येडटा पळयल्या, सुनेक येडटा पळयल्यार येटून आमी कितें करचें. आतां कशी जाग जाली उठून बसल्या आनी आयकोंक बसल्या. आयकताना थंय 7 वरां रेती जाल्यार 3 पटी घंटी मारतात. अर्ध्या वराक 1 पटी. 5:30ची घंट जाताना आमचे जोर जाले. बरं 6 वरांची घंट जाताना सासूमाय म्हणटा त्या भाशेन ती म्हणाली. कितें म्हणाली जाणान गे. गाळ दिवन बुरशी गाळ दिवन अळे गो कशेंय हय रेत्रेक वचूंक आसा गो डे. कशेंय रेत्रेक वचूंक आसा गो डे. पयलें वचोन येता गो डे. मागीर तुका शिकयता गो बुध डे म्हणाली. तिजो डे म्हळ्यार तिजो दीस तसो सुरू जालो. गाळ येटून न्ही गे. कितले पटी सवार पटी आमी मिसा वेताना थंय घरा कितें झगडे लढाय. ह्या मिस जावन घरा पावल्या वेळार कितें झगड्यांच न्ही गे. ताकाच म्हणटा जेजू परत्यान ऐका. मातेवाचो वांजल 9वा स्वर 13वी वळ. हाजो अर्थ समजून घेया. कितें समजून घेया. कसलो अर्थ. वसा. आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हणून तुमी शिका. म्हाका जाय दया. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक. हांव आयलां पातक्यां खातीर. भाग्यवंतांक न्हय. भाग्यवंतां खातीर न्हय. देखून भाव भयणीनो थोडे आमी चिंता तो भाग्यवंत, तो सांत, ती सांतीन. हा तांचे कडेन उलोवचें नाका. म्हजे कडेन एक केस आयिल्ली. आनी ती केस कितें म्हळ्यार गो येवन म्हजे कडेन म्हणटा म्हजी बायल खंय रेतीर जाता थंय धांवता पादर. केदाळा पळयल्यारय मागणे, केदाळा पळयल्यार रेतीर, केदाळा पळयल्यार इगज, केदाळा पळयल्यार मागण्यात जमत. घरां म्हणली ना. देखून म्हजी बायल म्हणलें म्हाका ना. आतां ती म्हजे सांगता नासतना हांवें कितें करीत. देखून हांव दुसऱ्या सोदून गेलां म्हणालो. तो दुसऱ्या सोदून वचून कारांनी हिची मागणी, हिची बलिदाना, हिची मिसां, हिची काले मागण्या जमोत्यो म्हणून तो पातकान पडला.
देखून तो भाव बहिणी सभारपुटी आम्ही चिंता आमची भक्तीपणा आमची मागणी आमची रजारां आमच्यो रेतिऱ्यो ह्यो पुराय आमकां देवाची वर्ती काकळूत वर्तो मोग वर्तो आदारान कृपा जोड दितात म्हण चिंता पूण सभारपटी आमी चिंतून पळोवंक आसा असली बलिदानां असली कापाटपणां देवाक मेसवनात देखून तो दावीद राय पथकांत पडोन तो आसतना देवाची काकळुती खातीर तो कितें करता कीर्तन 50 कीर्तन आमी हर एकल्यान वाचूंक जाय जाल्यार तें कीर्तन 50 साम 51 तो पाताक आदारन त्या पातकांत तो जीवन असताना त्या नालिसायन तो जीवन असताना ती कृपा होगडावन तो जीवन असताना देवा सुसांगात होगडावन तो जीवन असताना काळोखांत तो जीवन असताना तो देवाक उलो मारता आनी ताची देवाची काकळूत कितली गूंड कितली वर्ती म्हणल्यार आमकां त्या कीर्तनान समजता ऐका कीर्तन 51 पयली वळ काकूत म्हजी कर काकूत म्हजी कर देवा देवा तुझ्या तीर मोगान तुझ्या थीर मोगान तुझ्या वोट दायळेन तुझ्या ओढ दायळायन अपराध म्हजे पुसून काढ अपराध म्हजे पुसून काढ पाता केल्यारी तो हांवें पाता केल्याने हांवें देवा कडेन संबंध सांडलो सोडलो म्हणून दावीद राय धावाना बदलाक देवाची काकळूत कितली गुंड देवाची काकळूत कितली वर्ती म्हणल्यार समजून येता आनी कितें म्हणटा परत्यान ऐका काकूट म्हजी कर देवा काकूत म्हजी कर देवा तुझ्या तीर मोगान तुझ्या थीर मोगान तुझ्या वोट दायळेन तुझ्या ओढ दायळायन अपराध म्हजे पुसून काढ अपराध तू म्हजे पुसून काढ तुझे ओढ दायळाय ताजी दायळाय ओढ देखून आमी म्हणटा न्ही कंतार हांवें घडलां काकूत म्हजे कर सोमिया काकूत म्हजी कर सोमिया काकूत म्हजी कर सोमिया आमी देवाचे काकळूत जोडटा कितें म्हणटा परत्यान ऐका कीर्तन 50 पयली वळू काकूट म्हजी कर देवा काकूत म्हजी कर देवा तुझ्या तीर मोगान तुझ्या थीर मोगान तुझ्या वोट दायळेन तुझ्या ओढ दायळायन अपराध म्हजे पुसून काढ अपराध तो म्हजे पुसून काड पळया न्ही देवाची दायळ इतली की ताच्या काकळुती वरवीं मात्र तुझे आनी म्हजे अपराध पुसून वेतात तुझे वोट दायळायन म्हजे अपराध पुसून काड जर ते देवाची काकळूत नातले देव काकुळदार न्हय आसलो देव दायळ न्हय आसलो भावां भयणीनो आमची पातकां खंडीत बॉक्साची ना देखून माथेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता 5वा वसवर आनी 7वी बोळ मॅथ्यू 5:7 माथेवाच्या वांजेलांत 5वा वसवर 7वी बोळ सांगता तूं आनी हांव आमी केदाळ भागी जाता केदाळ आमी निजायकी देवाक मानवोवचे या मेसवोवचे जाता ऐका माथेवाचो वांजेल 5वा वसवर आनी 7वी बोळ दया दाखयतात ती दया दाखयतात ती कितली भागी तांकां दया मेळटली तांकां दया मेळटली तुका आनी म्हाका आमकां देवाची दया काकळूत मेळाची तर हांवें आनी तुवें आमी देवाची काकळूत जोडची न्ही पयलें दाखोवची माथेवाच्या वांजेलांत 18वा वसवर एक बरीशी वोपार जेजू आमकां सांगता 23व्या वळींतल्यान 35वी वळ पर्यंत बोक्सिनांतल्या साकरा विशीं तुमी ती वोपार आयकल्या माथेवाचो वांजेल 18वा वसवर 23व्या वळींतल्यान 35वी वळ मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 23 to 35 बरी वोपार ती वोपार हांव तुमकां विवरस दिता एका धन्याक एका साकरान कितलें करोडांचे देवें बाकी आसलें आनी ताका दिवंक जायनासल्या वेळार धनी ताका बक्षिता तो साकर भायर वेताना ताजो सांगाती साकर ताका मेळटा आनी त्या सांगाती साकरान ह्या साकराक खाली 100 रुपये देवें बाकी आसलें पूण त्या 100 रुपया खातीर हो सांगाती साकर कितें करता ताजो गळो चीड दिता आनी म्हणटा तुवें दिवंक आसलें 100 रुपये दी मात्र न्ही तो दिता म्हणून ताच्या बायल्या भुरग्यांक तो बंदन घालता ही खबर त्या राया कळतस हांवें हाजे करोडांचे रीण बक्षिलां हाका माफी केलां पूण वो ताच्या सांगा त्या साकराचे 100 रुपये बक्षूंक माफी करूंक तयार ना म्हणटना तो धनी कितें करता आतां आयका माथेवाचो वांजेल 18वा वसवर आनी 33वी वळ मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 33 धनी कितें म्हणटा रागान पेटोवन मॅथ्यू 18 वर्स 33 तवळ धन्यान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावंक त्या धन्यान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक धाडलें आनी म्हळें नश्ट्या साकरा तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें
तर हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी, हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी, तुवें तुज्या सांगात्याची साकराची तुझ्या सांगात्या साकराची दया करी जय आसली न्हय. पळया, देवाची काकळूत जोडूंक भावा भयणीनो आमी चिंता म्हाका दया मेळ्ळ्या पुरो, म्हाका देवाची काकळूत मेळ्ळ्या पुरो, म्हजी पातकां भोगसल्यार पुरो ना. हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी, तुवें तुज्या सांगात्या साकराची दया करी जाय आसली न्ही म्हणून धनी इतलो रागान पेटलो, रागार पेटलो, इतलो रागार पेटलो गे आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता, फारीक करता पर्यंत त्या साकराक ताणें कासाब्याच्या हातांत दिलो. पळया न्ही, देवाचे काकळूत जोडच्या पयलें भाव भयणीनो आमी काकळूत दाखोवंक आसा. देवाची काकळूत तुवें आनी हांवें जोडी जाय तर हांवें आनी तुवें आमी काकळूत दाखोवंक आसा. आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत 2 वस्वर आनी 13 बोळ. जेम्स चॅप्टर 2 and verse 13. जाकोबाचें पत्र 2 वस्वर आनी 13 बोळ. जाकोबाचें पत्र 2 वस्वर 13 बोळ. जेत नांवान तूं आमी काकळूत दाखयता आमकां काकळूत मेळटा. आयका कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना, ताची दया विण नीत जातली, ताची दया विणेच नीत जातली. कित्याक दयाळाय दाखयलानी नितीक भियेजय म्हणना. कोण दयाळाय दाखयता ताणें नितीक भियेजय म्हणना. तूं दया दाखयताय. कुर्सार जेजू सांगता काडलेले 2 सोर, एकलो सोर कितें म्हणटा आमी वाचता लुकाच्या वंजलान 23 वसर 40 1 वळीन तावन कुर्सार काळटले 2 सोर, एकलो सोर जेजूची निंदा उलयता. पूण आनी एकलो सोर आपणे अपराध केल्यार कितें म्हणटा जाणान गी, आयका आतां लूक 23 verse 42. लूक 23 verse 42. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, तो जेजू लागीं अशें म्हणटा, जेजू तूं राजपदवी घेवन येता, तूं तुजी राजपदवी घेवन येताना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, जेजून त्या स्वराक कितें म्हळें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. पळया न्ही, पूण ताच्या पयलीं आनीकलो सोरू निंदा करता, जेजूची निंदा करता, ताका देवाची काकळूत मेळोना. पूण वो सोरू आपणाचे अपराध वळखता, आपणाचे अपराध वळखता. आनी देखून जेजू कितें म्हणटा, खरें सांगता परतानवास आयच्या दिसा जेजू तूं राजपदवी घेवन येता आसतना, तुजी राजपदवी घेवन येताना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. पळया न्ही, तर भावा भयणीनो देवाचे काकळूत तुवें आनी हांवें आमी जोडचे खातीर आमी काकळूत दाखोवंक आसा. देखून त्या किर्तन 50 आनी 1 9, 10 आनी 11 वळ आयका. कित्याक ती काकळूत हांवें आनी तुवें आमी दाखयचे तर दावीद राय कितें मागता आयका. किर्तन 50 आनी 1, 9, 10 आनी 11 वळ. म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखामोळ लिपय. वय, म्हजी पातकां तुज्या मुखामोळ आसात, म्हज्या पातकांत हांव तुजे मुखामोळ लिपय. सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, काडून तूं भायर उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. देखून भावा भयणीनो आमची पातकां वळखताना देवा मुखार सर आमची पातकां वळखताना इमा बरी ती धोवीन जातात. रक्तवर्णाची आसली धोवीन जावन ती कापसा बरी मोव जातात. आनी देवाच्या काकळूचो वर्तो अनुभव जाता. कशें त्या वेचीक पुताक बापायन आरोन धरलो, पोटलून धरलो, वेंगेन धरलो, त्या प्रमाणे बापायच्या मोगाचो नीज अनुभव जाल्लो ताका त्या दाळा. पूत जावन घरांत आसतना न्ही सगळे होगडावन कांयच ताका आदार नासलेल्या वेळार आपणाची सूख वळखून तो बापासाची पाटी येताना बापय ताका आरोन धरता, पोटलून धरता.
देखून आज देवाच्या काकळूचो अनुभव तुका आनी म्हाका आमकां जाता आसतना ती काकळू जोडलेल्यांक समजता की देवाचो मोग म्हळ्यार कितें, देवाची दया म्हळ्यार काकळूत म्हळ्यार कितें. देखून आमी गायता न्ही कितें कांतार, दुलोब जेजू मोगाळूदा इतलो मोवाळ इश्टामसो आमचे संगी दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे भागार कोण आसा सांपोन प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां देता वांटो दैवेक मोगास. पूण त्या देवाच्या मोगाचो अनुभव, देवाच्या खऱ्या मोगाचो अनुभव केदाळ जाता तूं आनी हांव आमी पातकांत आसतना, आमी नालिसांत आसतना आमी निजायकी देवाचो आदार होगडावन ताची काकळूत होगडावन जियोवन आसतना आनी केदाळ तुका आनी म्हाका आमकां भोगता न्ही हांवें पाटी येसय, हांवें म्हज्या देवाची पाटी येसय, ताची काकळूत हांवें जोडी जाय म्हणटाना मात्र आमकां ताच्या मोगाचो अनुभव जाता आनी ताची काकळूत कितली वर्ती म्हणल्यार आमकां समजता. देखून तेच कांतार मुखार सांगता, काकुताची खेदी वर्ती बेर मोतीसो दर्यो तो वेचीक आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्यास रक्तान नाणयता बापाक देता तांकां ओपसून कुरपेशेल्यान नेटयता आपलेंच रक्मास तांकां खावून तांचे थंय तो एक तिस काकळूत दाखोवन जाके वागताने स्वीकार केलो मात्र न्ही. आनी कितें म्हणालो लुकाच्या वांजेलांत 19:8 वेळेंत, लुकाचो वांजेल 19:8 वेळेंत तो कितें म्हणटा, जेजू कितें म्हणटा, जाकेवा सकला देव आज म्हाका जेन्ना तूं आनी हांव भावां भयण आमची पातकां आनी देवा मुखार येता आमकां आमी जाकेवा बरें रुखांत सकला हाडटा जेजून म्हणली ती उतरां आज म्हाका तुमगेर जाय. आज देव येता, हांव आयला पातक्यां खातीर न्ही. देखून हांव आमच्या पयल्या रितीर मंदिरांत आसतना हजारांचो लोक येतालो थंय. तुमी पातयेनात पेंतेकोस्ताक आमकां 30,000 म्हणसर लोक जमो जातालो थंय आनी थंय हर एक आयतारा उणें म्हळ्यार 5,000-7,000 लोक उट्टू जाताना थंय हैदराबाद शहरांत जायत्यांनी गाब केल्ली. थंय वचनाकात दैवीक शब्दाच्या त्या रिती मंदिराक वचनाकात, थंयचे पातक्यांनी मात्र, थंयचे खाली पातक्यांनी मात्र म्हणून सगळ्या शहरांत गाब जाल्ली. आतां हांगा जालें तशेंच आमच्या रिती मंदिरांत येताना थंयचे पातक्यांनी मात्र वय देवा सरशी येवचे पातक्यांनी मात्र आनी देव येता पातक्या सरशी मात्र. जेजून म्हणलें ती उतरां, 99 शेळ्यांक तो सोडून येता, सांडून गेले एकल्या सोदून येता. देखून ती म्हणली उतरां परत आमी हांव आयला पातक्यां खातीर म्हणली ती उतरां माथेवाच्या वांजेला 9:13 वळ परतेन ऐका, हांव आयला पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर. माथेवाच्या वांजेल 9:13 वळ. जेजून तांकां सांगलें मॅथ्यू 9:13 माथेवाचो वांजेल 9:13 वळ. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें ह्या उतरांचो अर्थ कितें समजून घेया. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यां कापोवंक भाग्यवंतांक न्हय. देखून भावा भयणीनो
आम्ही हर एक पटी मिसाच्या बलिदाना वेळार पयले स्वीकार करता हर एकले कोणाक सोडिनासतना हांव पातकी वयमू हांव पातकी म्हणटा हांव ना आम्ही हरद्या बॉर्डर म्हणटा हांव पातकी म्हणून स्वीकार करता न्ही हर एकलो स्वीकार करता वय की न्ही देखून तो रोमाकारां पयल्या पत्रांत हर एकलो पातकी कोणाकच सोडिनासतना हर एकलो पातकी म्हणटा रोमाकारां पयल्या पत्रांत 3 बसवर 10 वळेंत सांपावल आमकां म्हणटा हर एकलो पातकी नितीवंत म्हणलोच ना कोणूच ना एकलोय ना म्हणटा आयका नितीवंत म्हणलोच ना नितीवंत म्हणलोच ना एकलोपणी ना जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना पळया न्ही देखून कोणेय म्हणचे नाका हांव नितीवंत हांव भाग्यवंत हांव पुण्यवंत हांव सांत तुका जिवेन्स परिचय सिमिस्त्रेंत न्ही देखून भावा भयणींनो देवाचो मोग देवाची काकळूत तुका आनी म्हाका त्या काकळुतीचो अनुभव त्या मोगाचो अनुभव जाता जेन्ना आमी आमच्या पाताक समजता वळखता आनी आमच्या पातका खातीर आमी दावीद रायान पळय म्हणली ती उतरां काकूत तुजी दाखय सोमिया काकूत म्हजी कर सोमिया तुज्या व्हड मोगान कीर्तन 50 आनी एक पयली वळ परत्यान आयका काकळूत म्हजी कर सोमिया काकूत म्हजी कर देवा तुज्या तीर मोगान तुज्या व्हड दयाळायन अपराध म्हजे पुसून काड देखून देवाच्या काकूळचो वर्तो अनुभव तुका आनी म्हाका आमकां खंडीत जाला आनी मुखारी जातलो पूण जाला म्हणून ती काकूळ तुवें आनी हांवें आमकां मेळ्ळ्या देखून आमी संतोष पावल्या मात पावाना त्या काकूळतीन आमी तीच काकूळ हेरांक दाखोवंक जाय कशें जेजून ती काकूळ दाखयली जशें तुमचो बाप दयाळ तुमी जय दयाळ म्हणल्या बरी देवाचे उतार आमच्या काळजांत उरोवन दी आनी आमी संवसारांत जाबार गणितां पळयत आसतना भाव भयणीनो आमचे थंय दया माया आमचे थंय काकळूत वाडोवन दी आनी सोडोवन दी बिरमोतीची दिश्ट आमी वाचता त्यात माथेवाच्या वांचनांत 14 वर्सर 14 वळ जेजूची ती बिरमोतीची दिश्ट मॅथ्यू 14 and verse 14 ताची बिरमोतीची दिश्ट तो चूट सोडता लोकांचे कश्ट पळोवन तो सूट सोदता लोकांची पिडा शिडा पळोवन तो सूट सोदता लोकांची सलवणी पळोवन तो सूट सोदता लोक अवघडा बली जाल्लो पळोवन सूट सोदता ऐका अशें तो दोणे वयलो सकला देंवताना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकांचो मोग देखतच ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली पळय न्ही काळीज कळवळ्ळें ते कळवळ्ळें तुका आनी म्हाका ते सुरसुरे तुका आनी म्हाका ती बिरमो तुका आनी म्हाका ती दया माया तुका आनी म्हाका ती काकुळतीची दिश्ट तुका आनी म्हाका केदाळ येता जेन्ना तुवें आनी हांवें आमी देवाच्या काकुळीचो अनुभव केला त्या दाळा मात्र दया दाखयता ती कितली भागी तांकां दया मेळटली देखून ती देवाची दया काकुळूत आमी जोडल्या ती हेरांक दाखोवंक देवाचो आदार आमी मागया आनी देवाचे उतार जे आमी आयकले ते सदांच आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या कुडींत आमच्या आत्म्यांत आमच्या जिणेंत ते रोथां करया आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचो देव दयाळ आमचो देव काकुलदार म्हणून आमी आमच्या काकुलते मुखांत आमच्या दयाळ्या मुखांत हेरांक ते सांगूंक फुडें सरया आमेन. काकूत मुझे कर सोमिया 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 काकूत मुझे कर सोमिया